याज्ञिका केवकार दिवंक आमी गीत घेतले A13 पेज नंबर 6. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो भावतीर, एकलोच आमचो देवबा, एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो भावतीर, एकलोच आमचो देवबा. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बान पासा, सगळी एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो भावतीर, एकलोच आमचो देवबा. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आयज करीत भाशेन बाग्योत आंकवार मारयेचें समोरपणाची परब आमी करता, व तिचें समोरपण आमी करता. तिच्या आवय बापायन तिका भेटयल्लो दिसाचो उगडास करता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, जरी तर आमचे सायबीण मायन आपल्या जिविताचें समोरपण केलें जाल्यार आजचो सेवा धर्म तुका आनी म्हाका उलो मारता आमी आमचे जिविताचें समोरपण करूंक, आमी आमचें जिवीत देवाक भेटोवंक. हें करूंक देवाचें बोड आनी कृपा आमकां मागुया. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आयचे मीस करीत भाशेन हांव भेटयतां म्हजोच कॉम्पेनियन रेव्हरंड फादर एलितेरियो आंतां, गांवांत बेरपाटीचो पिलारचो पाद्री. ताची आवय सोंपल्यार 1 म्हयनो जालो. खऱ्यांनीच ही आवय ती आवय. आपलो मोग आपले 5 भुरग्यांक तिणें दिलो. गोरकाराचे फाटल्यान खरीत भाशेन तांचो सांबाळ केलो. आनी खरें सायबीण मायचो मोग ही आवयन आपल्या भुरग्यांक दिला. आनी अशेंच आपलें जिवीत समोरपण करता आसतना आपल्या पुताक देवाक तिणें भेटयलो. प्रवचनांत बहुत थोडी गजाल आमी ह्या विशयान करतल्यो. तर करीत भाशेन ही आमच्या आवयक मारियाना साबास्तियाना डिसिल्वा तिका सास्तीक सूख फावो कर म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो हो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयणानो, आमचे पवित्र स्नाना दिसाक आमचे आवय बापायनी आमी ल्हान बाळक आसल्या तेन्ना आमकां देवाक भेटयलीं. सायबीण मायन ही आपली कुडची व जिविताची भेट ताच्या आवय बापायन केल्ली पवित्रतायेन तिणें सांबाळली. आयज आमकांय वो आमची भेट जाल्या, पूण जायते फावटी मोगाचें ना. आमी हे पवित्रतायेन जिवंक विसरता. कारण जेन्ना हांव संवसाराचो देवाहून अदीक मोग करता तेन्ना हांव पातक आदारतां, पातकांत पडटां, काळोखाक वेंग मारता. आयज उजवाडांत येवंक हे आमचे पातक ओळखून घेवंक देवा लागीं बोगसणी मागुया आनी निर्मळ आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पण करुया. काळजांतान दूख धरून सगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजो गुन्यांव वाचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बाग्यो सदांच आंकवार मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
Somjaka kutkor, Somjaka kutkor, Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, Somjaka kutkor, Somjaka kutkor. प्रार्थूया. बो पवित्र आनी मोगाल बापा, तुवें कुरपेन बोललेले भाग्योंत आंकवार मारेचो आमी आयज संतोषान उगडास करता. पवित्र आत्मेचे बिराड जावन आपल्या जिविताचें तिणें एक मोगाचें समर्पण केलें. तिची विनवणी मानून घेवन आमी दिसपोट्टी आमचें जिवीत मोगान तुका समर्पूंक आनी अशी आमची काळजां तुजे कुरपेचे भोरतेक दिसान दीस ओदीक उगडूंक आमकां फावो कर. आमचे सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. जाकार्यास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सियोनाचे दुवे, गायोन कोर आनी खुशाल जा. हो पोले हांव येता, तुजे मोदे ठिकाण करूंक येता. असो उलयता तो सर्वेस्पोर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पोराक एकठवतलीं. तीं ताची पोरजां जातलीं. पूण तो तुमचे मोदे ठिकाण करूंक रावतलो आनी दलबाराच्या सर्वेस्पोरान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसान आपले दायज कशें सर्वेस्पोर जुदाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजालेम आपले खाशेचे करूंक घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेस्पोरा मुखार ओगी रावं, कित्याक तो आपले पवित्र ठिकाणा थावन उठून येता. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब गितांतल्यान जातलो. Oțotmo sorvesporak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar. Oțotmo sorvesporak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar. Tanelar vixa cornicir discali, Soglio pinca maca bagi montolio, sorbolistan maca kelli o Japan, Bovito cit soda socita cena, Mozot mosorves porak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar. Mozot mosorves porak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar. Apli bhakti kotele thai amcho Dev, Pinke kaklu doya dakoita. Aplo bolista tu barun sorves por, Kalsan monan gordot toleang daudaita. Mozot mosorves porak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar. Mozot mosorves porak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar. Podvedaran sodra voile shotita, Lalvikang tomai mogan vuirkata, Bukelo liang dados corta deniani, Grestang zalia kali korun portita. Mozot mosorves porak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar. Mozot mosorves porak va cantar, Mojatar cadeva sove murgotar.
उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बालगिता अब्रामाक आनी ताच्या दुपुता दिल्ले उतर विश्वासी देव सांबाळटा मोसोत मोसोर वेस्पोराक वाकंता मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा मोसोत मोसोर वेस्पोराक वाकंता मोच्या तारका देवा सोवे मुरगोटा उद्गार Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Ugordonia amci calza, घेऊन तुझ्या पुताची उतरा ugordonia आमची काळजा घेऊन तुझ्या पुताची उतरा Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं माथ्युआ पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोरलीं आनी भायर उबी रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं पूण आपणाक ती खबर दितेल्या लागीं उलोवन जेजून वशें म्हळें म्हजी आवय कोण म्हजी भावा भयणां कोण आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हळें ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण कोणूय स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाळणी तुका क्रिस्ता प्रतीक्षा म्हज्या बाबा भयणीनो कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय आनी जेजू उक्तेपणी आमकां सांगता जो कोण देवाची खुशी करता तो जातलो म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय जेन्ना शुभ वर्तमानान आमी आयकता तेन्ना आमकां दिसता हो जेजू देव जावनूय आनी खेरीत भाशेन हे आमचे सायबीण मांयचे कुसव्यान जल्मांत हाडूनय कसले होकमान ताणें आपल्या आवयक केलो पूण ना मोगाचे भाव भयणो हो जेजून केला होकमान न्हय बोगोर जाल्यार तिचे मनीसपणाचें स्थान ताणें वयर केल्लें आसा तिका सगळ्या मनशा कुळा वयर तिका तिणें जागो दिल्लो आसा कारण जेन्ना शिसांक बोट दाखोवन म्हणटा ही आमची आवय सायबीण मांय जावन आसा जेजूची पयली शीस आनी देखूनच जेन्ना शिसांक बोट हांव दाखयता आसतना तांचे आदी तो सायबीण मांयक बोट दाखोवन म्हणटा ही म्हजी पयली शीस सदांच बापाची देवाची तिणें खुशी केली प्रतीच्या म्हजे भाव भयणीनो जेन्ना आज बोडवो गाब्रिएल पयलीच फावटी देवाचे आपोवणें तिका गोमोवंक येता तेन्ना आज बोडवो गाब्रिएल अशें म्हणटा नोमान कुरपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा नोमान कुरपेन बोल्लोली म्हणटोच मोगाच्या भावा भयणीनो ल्हान आसतनाच ही आमची सायबीण मांय कुरपेन बोल्लोली वस्तुरी आसली कुरपेन बोल्लेलें भुरगें आसलें
आनी कुरपाकूय तान मेवली तिचे आवय बापाय वरवीं. कारण आमी जाणा आना आनी जोकी भुरग्या खातीर दीस रात देवा लागीं मागतालीं, दीस रात देवा लागीं रोडटालीं. आनी देव तांचेर म्हातारे पिरायेर देव तांचो उगडास करता मोगाचें ना. आनी देखूनच देव तांकां हे म्हातारे पिरायेर हें आपलें बाळक तांचे खांक्यांत घालता. देखूनच आमी म्हणटा इमाक्लाद कॉन्सेसा ह्या नांवान सायबीण मायक पाचारता जाल्यार कसलेच मूड पातोक नासतना हें बाळक देवान तांचे आधीन केलें. आनी हाचो पुरावो ती जल्मांतानूच कुरपेन भरलेली आसली. आनी जेन्ना ह्या आवय बापायन ही कुरपेन भरलेले आपले दुयेक देवाक भेटयली तेन्ना पवित्र आत्मो सदांकाल कुरपेन भरलेले सायबीण मांयचे जिवितांत तिकान करून आसलो. ह्या खातीर मोगाची भाव भयणो तिणें आख्खें आपलें जिवीत, आपलें संवसारीक जिवीत तिणें सदांच देवाच्या हातान केलें. आनी जेन्ना तिणें म्हणलेलीं ती उतरां ही आसा सर्वेस्पराची साकोण तुज्या उतरां पोरमोणें म्हजे सवे घडो, तिणें ह्या उतरांनी आख्खेच आपली जीण देवाक भेटयली. आनी सदांच देवाचे आपोवण्यांक ती विस्वासी रावली. आज जेन्ना सायबीण मांयचे समर्पणाची परब करता आसतना जे दिसाक तिणें आपणाकूच देवाक भेटयली जाल्यार मोगाची भाव भयणो आयज तिचे सारकी तिची देख घेवन आमी आमचे पवित्र स्नानाचो उगडास करता जे दिसाक आमचे जिविताचें समर्पण आमी देवाक केलां. जे दिसाक देवान ह्या संस्कारा वरवीं जेजूची नेसवण आमकां फावो केल्या, जेजूच्या तेलाची माखणी आमकां दिल्या, ताचे उदकान आमकां न्हाणयल्यान आनी खेरीत भाशेन हे स्नानांतल्यान आमकां हो नवो जल्म हे पवित्र सभेन फावो केला. आनी हें समर्पण निर्मळपणाचें समर्पण आमचें केलां. आयज सायबीण मांयची देख आमी घेवया मोगाचें ना, जी सदांच देवाक विस्वासी रावली, जी सदांच देवाच्या आपोवण्यांक ती खालती जाली आनी तिका स्वर्गार व्हरचे आदितान ह्याच देण्या वरवीं तिका स्वर्गार देवान कुडी ओतम्या सयत तिका स्वर्गार उबारली. मोगाचें ना आयज फादर एलिथेरियो आंतांव हाचे आवयचोय उगडास आमी करता. खेरीत भाशेन म्हजो कांपेनेंत तो आनी हे हांव आमची आवयक खेरीत भाशेन वळखता. मारियाना साबास्तियाना डिसिल्वा तिचें जिवीत मोगाचें ना कोश्टी आसले. घोवाचे फाटल्यान 5 पुतांक तिणें आपल्या कोश्टांतल्यान वाडयली. गोरवां तिचे लागीं आसलीं. हे गोरवांची सर्वीस करून त्या दुदाचे खेरीत भाशेन दूद विकून आनी हे भाशेन आपल्या कोश्टांतल्यान शेतांत काम करून हे 5 भुरग्यांक कोश्टांचो वालोर शिकयलो. आनी देखूनच मोगाचे भाव भयणो ह्या आवय इतली भोगती आनी भावार्थी आसली केन्नाय तांगेर वचत जाल्यार मोगाचे भावा भयणानो आमची सगल्यांची ती अपुरबाय करताली. सुसेग घेयनासली, विसो घेयनासली. तिचे पूत काजार जाले, तिची नात्रां आसात तरी आसतना आपली बोटाची नाक्षे जोरोवन म्हणटा ते भाशेन हो तिचो वावर आसलो. प्रतिच्या म्हज्या भाव भयणो एक तिचो पूत फादर एलिथेरियो आंतांव पिलारचे संस्थेक तिणें भेटयलो. ताचे जिवितांत हे मांयचें रूप ताका आसलें. भोगतीपणाचें, भावार्थाचें आनी कोश्ट वावराचें. 11 वर्सां मोगाचे भाव भयणो पयलीच पावटी पाद्री जावन ताका अरुणाचल प्रदेश धाडलो. जंय क्रिस्तांव नासली तेन्ना ताणें त्या गांवांनी वचून जेजूक परगोटलो. भियेन आसतना काळजीदारपणान आवय सवे मेवलेलो भावार्थ खेरीत भाशेन संस्थेन ताका दिल्ल्या आकारणे वरवीं काळजीदारपणान ताणें हो भावार्थ हे नॉर्थ इस्ट अरुणाचल प्रदेश ताणें परगोटलो. 11 वर्सां नवो पाद्री जावन एका जाग्यार ताणें इतलो वावर केलो. आयज ह्या जाग्यार मोगाचे भाव भयण तुमी वचत जाल्यार थंय
फिरकोच दिसती पडटा, थंय इस्कॉल दिसती पडटा, थंय हॉस्टेल दिसती पडटा, आनी कितलींशीं भुरगीं आनी कितलीं जाण मोगाचे भावा भयणीनो क्रिस्ती धर्माक वेंग मारून भावार्थान ती जियेतात. देखूनच आयज जेन्ना सायबीण माय आपलें समोरपण करता तेन्ना हे आवयन आपल्या पुताचें समोरपण केलें, देवाक आनी पेल्याक भेटयलो, आनी ताचे वरवीं आयज हो भावार्थ फुलता आनी फोडां दिता. आयज तिचो उगडास करतना मोगाचें नांव हांव स्वत मानून घेता. ही आवय आयज भाग्यवंताच्या सांगाताक आसा. ही आवयचे कश्ट, ह्या आवयचें दूख करीत भाशेन देव तिका ह्या सगळ्या बऱ्या कामांक देव तिका इनाम दिता. आनी आयज ताची फामिलीक हांव सांगता, दुकान सुस्कारचे सुवातेर देवाक आर्गां दियात. असली आवय तुमच्या कुटुंबाक फावो जाल्ल्या खातीर, असली आवय जे सायबीण मायच्या रुपान तुमकां मेळ्ळ्या खातीर, आनी तिणें आपलें जिवीत ह्या आपल्या पुताक आनी तुमकांय जेन्ना तुमचें समोरपण केलां जेन्ना तिचे देखीन आनी सायबीण मायचे देखीन सदांच देवाक विस्वासी रावात. तुमचे बेसाप प्रमाणे तुमकां देवान दिल्ल्या आपोण्यांक सदांच खालती जायात. आनी हे भाशेन सदांच तुमचें जिवीत देवाक मानतलें जावं दी. तर आर्गां दियात, दिनवासात देवाक हे तुमचे आवय खातीर आनी तिका हे सांता भोगता सवे वांटो मेळ्ळ्या खातीर देवाक दिनवासात. आनी आमी मोगाचे बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांतल्यान केल्ल्या समर्पणा वरवीं पवित्रतायेन जिवंक बापाचो आदार आनी बापाची कृपा आमकां हे मिसांत मागून घेवया. आमेन. भेटोवणे वेळार आमी गीत घेतल्या C14 पेज नंबर 34. देणी आमची भेटो काडटा, आमची काळजां तातून घालता, आमची मोनां तूं कोरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उडो आल्तार राता, दाकाचो रोस समोर पिता, आमचे सुख दूख सोर्बेटोयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचे काम जातलो. अशें बाबडीन मोचें आनी तुमचें बलिदान सोरपोद वेदा देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायतायन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारण तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्य आंकवारी मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती पोरगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची ओडवीक सांबाळून पवित्र आत्मेची कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
Dolbarato sorvespor tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येतात सर्वेस्पराची नावी येतात ताका सोय सोय ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर जे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपले कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोग सोणे मेडशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुटपोर गोठूया सोम्या जेजू आमी ओवडो खाता आनी एकाशीतले पियेता इतले पावटी तूं वैभवाले सोर आमी तुझे मरण परगटा बापाचेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सोबीचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे भाग्यवन बापा फिलिप नेरे आमची गवंडी बापा हांव सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजी चाकोरणी फादर एलितेरियो आंतांव हाची आवय मारियाना साबास्तियाना डिसिल्वा हिची काकलूत कर तिका ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन वेल्यार 1 म्हयनो भरलो जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशी ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवस तरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां जिश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पळचलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आमी सोमेस्तांची हे वेदी भोंवती एकठांय जावन ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दुखेस फामिलीची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानुल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहीम गांवांक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाचें नांव दीत धरुया. आयज सायबीण मायच्या जिविता सारकें आमचें जिवीत जावंक आमच्या जिविताचें समर्पण आमी केलां. देवाक मानतेलीं जावंक सदांच पवित्रतायेची जीण जिवंक त्या सुर्गीच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतले आमकां निवार. दोगने जिवितांत सवस्के आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडमुडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान रेखता. तर आमकां उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. वस्तो जेजू वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसुबेचे भावार्थाचे दिसकाल. आमची कुशे पडून तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेता आनी राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता. ती आमची जोडटी आनी कास ताडीन आसूं. फुडचे काकलुतीन आमचे आत्मीक तशेंच कुडीक बोलाकी आनी अकत दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. जेजूक आमच्या काळजान घेताना आमी गीत घेतल्या D42 पेज नंबर 71. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या. भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या. भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसव आसता. ओरोड्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकातिकार. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या. भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोळ्या. भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या.
जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाल्या बापा, बाग्योतांक वार मारेक आयज आमी मान दितना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्यांत देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपुणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेतले हांव T21 पेज नंबर 213. जोगात आमची यादारीन तूं सगल्यांक आमकां दवर सांबाळून बेसाव घालगे दुर्गो राब्यान संकश्टांतली सदांच निवार. बेसाव घालगे दुर्गो राब्यान संकश्टांतली सदांच निवार. गुरपे बोरीत सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दिगे माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां. गुरपे बोरीत सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दिगे माये आमकां तुज्या दिरान